नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे स्वागत। इश्टानो, सध्या राज्यात म्हजे घर ही सरकारी येवजण खूप मोठ्या प्रमाणात चर्चेत आसा। ही येवजण जितली पॉझिटिव्ह कारणां खातीर चर्चेत आसा ताच्या परस नेगेटिव्ह कारणां खातीरय ती खूप चर्चेत सध्या आसा। लोक क्रिटिसाइज करपाक लागल्या, राजकीय जे विरोधक आसा ते क्रिटिसाइज करपाक लागल्या, सर्वसामान्य जे कार्यकर्ते सामाजिक कार्यकर्ते आसा ते ह्या स्किमीचेर क्रिटिसाइज करपाक लागले। सरकाराची ही स्कीम राबोवपाची जी पद्धत आसा तिचे वयल्यान सध्या खूप लोकांचे आक्षेप आसा। लोक ताचेर खूप कडक शब्दान उलोवपाक लागल्या। खास करून हे येवजणी खातीर जे फॉर्म आसा, जे फॉर्म सरकार आपल्या कडेन घेवन सगळे कडेन सरकारातले लोक आमदार मंत्री घेवन भोंवता, ते फॉर्म फक्त तांच्या लागच्या कार्यकर्त्यांक आनी तांच्या मर्जींतल्याकच मेळपाचें काय कितें असो प्रश्न आतां एक निर्माण जाला। हे फॉर्म जेन्ना वांटपाचे ते फॉर्म खरें म्हणल्यार डेप्युटी कलेक्टरांत ते फॉर्माचें प्रोसेसिंग जावपाक जाय आनी जे ते इश्यू जावपाक जाय तेय डेप्युटी कलेक्टरान जावपाक जाय। कांय लोक हे फॉर्म घेवपा खातीर डेप्युटी कलेक्टरान गेले जाल्यार तांकां सांगलें की हे फॉर्म जर तुमकां जाय जाल्यार तुमी हांगचो MLA ताचे तुमकां एक परमिशन लागतलें आनी परत प्रोसेस करपाकय परमिशन लागतलें। सो जे लोक गेल्ले कलेक्टर ऑफिसांत तांकां पार्टी ऑफिसांनी त्या MLAच्या पार्टी ऑफिसांत थंयच्या अधिकाऱ्यांनी किंवा कर्मचाऱ्यांनी धाडले। अधिकाऱ्यांची ह्या हातूंत एक भुमिका खरें म्हळ्यार एक कडक आसपाक जाय, एक निष्पक्ष अशी भुमिका आसपाक जाय, पूण ती दिसना। खास करून पणजी मतदारसंघात अश्यो कागाळी येवपाक लागल्या। जे लोक डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसांत गेले तांकां सांगलें तुमी बाबूश मोन्सेराताच्या कार्यालयांत चला आनी थंय फॉर्म घेया। तो फॉर्म दिता आनी प्रोसेस करपाच्या टायमार ताची सिग्नेचर लागतली। आता अशा तरेन समजा एखादी स्कीम गव्हर्नमेंटाची स्कीम जर हायजॅक जाता जाल्यार ते स्किमीचो जो एक आत्मो आसा, त्या स्किमीची एक स्पिरीट आसा ते सोंपतले। ह्या पयलीं लाडली लक्ष्मी, DSSR ह्यो स्किमीच्या बाबतींतय अशें जालां, हाचो अनुभव लोकांक आसा। जेन्ना जेन्ना लोक हे फॉर्म घेवपाक आनी हे फॉर्म प्रोसेस करपाक गेले तेन्ना आमदाराची सही जाय म्हणून तांकां परत धाडले। तातूंतल्यान खुबश्या लोकांक खूब कटकटी जाल्यो, खूब त्रास जाले, कारण खूबदां गोंयकार हो वोकल आसता। आमदाराचे एखाद्या गजालीचेर तो नाराज आसता आनी तो उलोवन दाखयता। जर कामां जालीं ना गांवची किंवा एखादें ताचें पर्सनल काम सुद्दां जर जालें ना जाल्यार तो सरळ तोंडार उलयता आनी तातूंतल्यान एक डाव धरून रावपाची जी एक पद्दत आसता आमदारांची किंवा मंत्र्यांची, तो फुडें मागीर अशा वेळार जेन्ना अशे फॉर्म दिवपाचे किंवा फॉर्म तांकां प्रोसेस करपाची वेळ येता तेन्ना तो तांची सतावणूक करता। हें DSSR स्किमीच्या बाबतींतय जालां आनी लाडली लक्ष्मीच्या त्या हाचे वेळारय प्रोसेसिंगाच्या वेळारय हो प्रॉब्लेम लोकांक खूब मोठ्या प्रमाणांत जाल्लो। सगळ्यांक याद आसा, गोंयकार ही गजाल स्पश्टपणान तांकां खबर आसा। जर म्हजें घर ही स्कीम जर तेच वाटेन गेली आनी जर हे फॉर्म जर MLA सायन करपाक लागलो, ताचें जर तांकां परमिशन लागपाक लागलें प्रोसेस करपाक आनी फॉर्म इवन इश्यू करपाक, जाल्यार खूब लोकांक कटकटी जातल्यो। सगळेच लोक हे आमदाराचे समर्थक आसता अशें ना, सगळेच मतदार आमदाराच्या फाटल्यान भोंवता अशें ना। एखादो जर गेलो ना वांगडा, एखाद्यान समजा मत दिलें ना जाल्यार तो टार्गेट जावपाक शकता। हाचो विचार कोणें करपाचो? मतां जाय, एखादी स्कीम जर फक्त इलेक्शन जिखपा खातीर जर इंट्रोड्यूस जाल्या आनी जर फक्त ही स्कीमच आमकां तारून व्हरतली अशी समजा जर एक मेंटॅलिटी गव्हर्नमेंटाची आसा, सत्ताधारी पार्टीची आसा, जाल्यार ही गजाल खूब लोकांक त्रासदायक जातली। सरकारान फाटल्या 4 ते 5 वर्सां हे सध्या मुख्यमंत्री आसा तांकां ना म्हणल्यार आतां एक 5 वर्सां तरी कमीच कमी जाली आनी ते कंटिन्यू आसा। सो अशा वेळार एक स्किमीचेर जेन्ना तुमी पूर्ण बँकिंग करता इलेक्शन जिखपाचें, मागीर इतले वर्सां तुमी कितें करता? लोकांक तुमी कितें दिलें? लोकांक तुमी कसलो फील गूड फॅक्टर दिलो? लोकांची कितली तुमी कामां केली हें तुमी आतां सांगपाची वेळ आयल्या।
तुम्ही खंय तरी एक मास्टर स्ट्रोक मारलो, आम्ही एक स्कीम काढली आणि सगळे टोटल जो इलेक्टोरल प्रोसेस आम्ही हायजॅक करतले अशें जर तुमकां कितें दिसता जाल्यार ते तुम्ही वेगळ्या भ्रमात आसा अशें म्हणचें पडटलें. लोक अशे तरेन लोकांची एक गळचेपी करून लोक मतां दिना आणि जर तुमकां मतां मेळपाक सुद्दां जाय जाल्यार बरे कामाचे लोक सदांच बरी दखल घेता. अशा तरेन लोकांक सतावन आणि लोकांक प्रत्येक गोष्टीक राजकारण्या कडेन धांवपाक लावपी जो प्रोसेस आसा, जी मानसिकता आसा, ही खूब त्रासदायक आसा आणि ही लोकांक पिडपा सारकी ही प्रक्रिया आसा. पणजेचें हांवें उदाहरण अशें खातीर दिलें, ही तुमी चॅक करपाक शकता. त्या आमदार जे सत्ताधारी पक्षाचे जे आमदार आसा तांच्या मतदारसंघांनी कितें चल्लां हें लोकांनी एकदां ताचो अदमास घेवपाक जाय. लोकांनी वचून स्वता ताचो अनुभव घेवपाक जाय, कितें चल्लां हातूंत MLAचो रोल किंवा मंत्र्याचो रोल नेमको कितें आसा हो एकदां तपासपाची गरज आसा. ही स्कीम गव्हर्मेंटाची स्कीम कोण कोणाच्या बोल्सांतल्यान कोणाक दिना, कोण कोणाच्या आपल्या हक्कांतले काडून कोणाक दिवचो ना. फाटले कितले तरी वर्सां लोकांनी स्ट्रगल केलां, लोक आपली घरां बांदून ती कायदेशीर लिगलायज म्हणजे जावपाक जाय, कागदोपत्री हे खातीर तांचे यत्न आसा. तशीं घरां तांच्या नांवार आसाच, तशें लायटीचें बिल तांच्या नांवार आसा, तशें इलेक्ट्रिकल उदकाचें बिल तांच्या नांवार आसा, तशें घर तांच्या नांवार आसा. पूण कागदोपत्री जर फाल्यां तांकां हक्क मेळपाक जाय त्या घराचो आनी जर फाल्यां कसल्याय लिगल कामां खातीर जर ते डॉक्युमेंट वापरपाचे जाल्यार ही स्कीम तांकां एक मदत करपाक शकता अशें लोकांक सांगलां. पूण तें करता आसतना जर केवळ पॉलिटिकल जर तुमचो हेतू जर तुमी बाळगून तें सगळें काम करता, वीच इज व्हेरी रॉंग, आनी ताचे परिणाम सर्वसामान्य गोंयकाराक भोगचे पडटले. हांव गोंयकाराक अशा खातीर म्हणटा की जे स्थलांतरीत लोक आसा, जे मायग्रंट आसा, ते केन्नाच कोणाक चॅलेंज करपाक वचना. स्थानीक जे राजकीय फुडारी आसा तांकां ते चॅलेंज करपाक वचना. ते जशें सांगता तशें ते करता. खुबशे जाण आमदाराच्या एक हाजेरच मर्जीचेरच जगता आनी मर्जीचेर रावता, कारण आमदाराक दुखोवन ते खंयच वचपाक शकना. कांय वेळा तांकां वेगवेगळ्या तरेची मदत जायत आसता. गोंयकार ती मदत घेवपाक कोणाच्या फाटल्यान चड भोंवना. गोंयकारांक तशी संवय ना. गोंयकारांचो आत्मसन्मान आनी स्वताची एक नितिमत्ता ही गोंयकार सदांच आपली बाळगून आसता. कितले सकल मेरेन देंवप हें गोंयकार सदांच एक शादूर रावन चिंतत आसता, पळयत आसता. ताच्या पलीकडेन जर तांकां आनी दामपाचो आनी तांकां आनी चेपपाचो जर कोणी यत्न करता जाल्यार गोंयकार उबो रावता. तो तकली वयर ताट करता आनी मागीर तो जें कितें करपाचें, जें कितें ताचें रिपरकशन आसा तो दाखयता. हे स्किमीच्या बाबतींत जर सरकाराक दिसता की लोकांचें बरें जावचें, प्रायर 72 जी घरां किंवा ताच्या पयलींची घरां जर अशी लिगलायज जर जावची अशें दिसता गव्हर्मेंटाक, जाल्यार गव्हर्मेंटान ही स्कीम टोटल एडमिनिस्ट्रेटीव लेवलाचेर तिचें इम्प्लिमेंटेशन करपा खातीर सरकारान एक हें दिवपाक जाय, मुभा. डेप्युटी कलेक्टरान फक्त सायनींग ऑथॉरिटी जर करता आनी बाकीची स्कीम समजा जर तुमी हायजॅक करता, जे सत्ताधारी लोक आसा, जे आमदार आसा, जे मंत्री आसा, जे कार्यकर्ते आसा प्रमुख, जाल्यार खूब कठीण वतलें. लोकांक ताचो खूब त्रास जातलो. सर्वसाधारणपणान 1 लाख लोकांक ताचें बेनिफीट जातलें अशें एक सादारण सगळ्यांक सांगलां. आतां हे 1 लाखा मदीं गोंयकार कितले आसा आनी स्थलांतरीत कितले आसा हाचो विचार जावपाक जाय. म्हाका दिसता की गोंयकारांनी जे एन्क्रोचमेंट आसा तातूंत गोंयकार खूब कमी आसा. खंय तरी चुकून खंय गांवांनी आनी खंय तांचे एन्क्रोचमेंट आसतले गव्हर्मेंट जमनीत. जे कम्युनिदादीत जमनीतले एन्क्रोचमेंट आसा, कम्युनिदादी इतले सोंपेपणान गव्हर्मेंटाक ही स्कीम आपल्या जागेत आनी जमनीत तशी सरसकट ब्लँकेट इम्प्लिमेंट करपाक दिसना. कांय ज्यो कम्युनिटी आसा त्यो कोर्टांतय गेल्या की सरकार आमकां सांगपी कोण असो तो प्रश्न आसा. आनी जांचो कोणो ताट आसा ते लोक गेले आनी तांणी गव्हर्मेंटाक चॅलेंज केला. आतां ही स्कीम सरकारी जमनीतच सरकाराक इम्प्लिमेंट करप शक्य आसा. सरकारी जमनीत अशें की सरकार ह्या जमनीचो बॉस आनी सरकार जे ठरयता ताचे सनदी किंवा ताचे जे कितें डॉक्युमेंट, ताचे कागदोपत्रां ती लोकांक दिवप सरकाराक सोंपें आसा. आतां जेन्ना 1 लाख म्हणटा तेन्ना 1 लाख हे कोण हाचो खरो जाल्यार एक सर्वे जावपाची गरज आसा. आनी खरोखरच ते
की इतली जी सरकारान एक डेडलायन ठरयल्या त्या हातून बसता काय कितें काय तांकां बसयले वता काय तांकां बसयले वतले हें एकदां पळोवची गरज आसा. गोंयकार हे भुमींतले, गोंयकार हांगचे स्थानीक गोंयकारांनी ह्या भुमी खातीर लढो दिला. गोंयकारांनी ही भुमी परत एकदां जिखून घेतल्या. तेन्ना गोंयकारांचो स्वाभिमान कोणें दुखोवपाचो यत्न करपाक जायना. तो जर दुखयलो जाल्यार गोंयकार आज ना फाल्यां उठ्ठा. इलेक्शनां येतलीं, इलेक्शनां वतलीं. फक्त स्किमी राबोवन इलेक्शनां लडोवपाक मेळना आनी जिखपाकय शक्य ना. फक्त एखादी स्कीम जर बँकींग जर करता जाल्यार तेय राजकीय पक्षांनी, हांव एकच पक्ष म्हणना, राजकीय पक्षांनी ते विसरूंक जाय. ते केन्ना तरी खूब बॅकफायर जाता आनी अशें जाता की परत मागीर लोक आयकपाचे मनस्थितीन नासता. खूबदां ह्यो अश्यो स्किमी येता, ताजे वेगवेगळ्या तरेचे एक इंट्रस्ट आसता. ते इंट्रस्ट एक मिनिमम हे करून आनी लोकांच्या आयुश्यांत चड दखलअंदाजी न करता जर कितें दिवप लोकांक शक्य आसा ताजो सरकारान विचार करपाक जाय. नाजाल्यार हें येवपी दिसांनी हें रणकंदन पेट्टलें. परत कांय गजाली क्लियर ना, तातूंतल्यान कांय इशू तयार जावपाक शकता. 4 लोकांचें बरें करता आसतना 10 लोकांक दुखोवप हें राजकारण न्ही आनी हें वेलफेअर न्ही. वेलफेअर जर जाता जाल्यार तातूंतले 10 लोक जर आसा ते 10 लोकांचें समाधान जावपाक जाय. तातूंतले हे आपले न्ही, ते आपले विरोधक अशें म्हणून जर स्किमी जर कोणी इम्प्लिमेंट करता जाल्यार ते तशें ते सारकें जावचें ना, योग्य जावचें ना. ताचे परिणाम हे दिसतले. राजकीय पक्ष ह्या हाजेर आक्रमक आसाच सद्या, पूण ही जी पॉलिटिसायज करपाचो जो एक प्रयत्न आसा गव्हर्मेंटाचो आनी थ्रू अशे चॅनल जे न्यूट्रल चॅनल यूज करच्या परस हे पॉलिटिकल चॅनल यूज करून जर ती स्कीम राबयली वता जाल्यार दिसता हातूंतल्यान खूब कांय वायट घडपाचें आसा येवपी काळांत. आनी त्या विशीं ह्या पयलीं कांय जाणांनी शिटकावणी दिल्या. सरकाराक ते म्हारग पडपाक शकता. सरकाराचें डेस्पिरेशन वेगवेगळ्या लेवलाचेर आसा. सरकाराक एखादें दिसता आसतलें की त्या हातूंतल्यान जे जमनीच्या वेव्हारांतल्यान म्हणजे जो प्रोसेसींग जातलें तातूंतल्यान पयशे मेळटले आनी सरकाराच्या तिजोरेक ताची मदत जातली. हो सुद्दां एक ताचो हेतू आसाच. सरकाराचें डेस्पिरेशन कळटा. पयर जी वीज दरवाड केल्या तातूंतल्यानय सरकाराचें डेस्पिरेशन दिसता. सरकाराक रेवेन्यू जाय, पूण रेवेन्यू जनरेट करपाचे सरकारा कडेन उपाय कांय दिसना. जशें 98-99च्या काळांत मनोहर पर्रीकारान रेवेन्यू जनरेशनाचे वेगवेगळे उपाय काडिल्ले आनी 98 मेरेन प्रताप सिंग राणे सरकाराची इतली हालत बेकार आशिल्ली की टिचरांक आनी बाकी गव्हर्मेंट सर्वंटांक दिवपाक पगाराक पयशे नाशिल्ले. पर्रीकारान हे खुबशे जे हे जाताले, लीक जाताले रेवेन्यू, ते टॅप केले आनी खुबशे नवे बारीक सारीक हातूंतल्यान रेवेन्यू जनरेट केले. आज गव्हर्मेंट फक्त सर्विसीस म्हणजे जे आसा वेगवेगळे तरेचे सेवा ताचेर अशे गव्हर्मेंटान टॅक्स लायल्या, ताचे अशे फीस लायल्या की सर्वसामान्य मनशाचे कमर मोडले शिवाय रावना. एखादो मनीस जर TCPचे एक परमिशन जर घर बांदपा खातीर तो एप्लाय करता जाल्यार प्रत्येक वेळार जेन्ना एप्लाय करता तेन्ना कितें 3-4 हजार ताका भरचे पडटा. जेन्ना फायल परत कितें तरी एक क्वेरी काडून जेन्ना फायल परत येता, परत सबमीट करता आसतना परत तांकां पयशे दिवचे पडटा. तिसऱ्या वेळार गेले जाल्यार तिसऱ्या वेळार तांकां पयशे दिवचे पडटा. ही जी लूट आसा ही सुद्दां खंय तरी थांबोवपाची. म्हणजे गोंयकाराक जर रिलीफ खऱ्या अर्थान दितले जाल्यार ह्यो खूब गजाली आसा. सरकारान ताचेर कॉन्सन्ट्रेट करपाक जाय. एखादी स्कीम घेवन ताचेर ढोल वाजयत आनी खंय तरी एक मोठें जनकल्याण सुरू आसा अशें दाखोवन हे अशे पॉलिटिकल चॅनल जे स्किमीच्या इम्प्लिमेंटेशना खातीर जे वापरले वता ते ताबडतोब थांबपाक जाय. नाजाल्यार हाचे खूब गंभीर परिणाम येवपी काळांत पॉलिटिकली आनी सोशियली गोंयांत पळोवपाक मेळटले. आमी हांगाच थारता. आमी सांगता तें जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार हो एपिसोड तुम्ही लाईक करा, शेअर करा आणि चॅनल सबस्क्राईब करा. धन्यवाद.